Ephesians chapter 5 verse 14. देखून आमी अशें गायन करता, न्हिदोन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हण तुमी नेणात. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ परजळीचा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Matthew chapter 8 verse 24 to 26. अश्या सरोवरांत एका सणे एक व्हड वादळ उठले, दोनी वयर सयत ल्हारां मारूंक लागली, पूण जेजू न्हीद काडटलो. तवर ताचे शीस ताचे सरपीन वचून ताका जागोवन म्हणाले, तुमी आमकां बचाव कर, आमी बुडटा. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक, इतलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठून वाऱ्याक आनी ल्हारांक ताणें फर्मायलें आनी सकट शांत जालें. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. Psalm chapter 25 verse 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार, तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. Psalm chapter 100 verse 3. सरस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या आदीन आमी आसा, आमी ताची परसा आनी ताच्या सरोवरच्यो शेळयो. एवकरिस्ताची असर्यां नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगलें, हांव तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या आनी माण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेल्या जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी, बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवर वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा.